सोमारा गोंय सरकारान सहकार पुरस्कार जाहीर केले. डॉक्टर दत्ताराम भास्कर देसाय हांकां गोंय सहकार भूषण पुरस्कार फावो जालो. प्रतिमा धोंड हांकां सहकार श्री पुरस्कार मेळ्ळो, जाल्यार गौरी शिरवयकार आनी गोविंद नायक हांकां व्यक्तिगत पुरस्कार जाहीर जाला. अंदू सहकार रत्न पुरस्काराक एक्कूय नांव येवंक नाशिल्ल्यान सहकार रत्न कोणाकूच मेळूंक ना, अशी म्हायती सहकार मंत्री सुभाष शिरोडकर हांणी दिली. आमी ही एवॉर्ड्स दिल्ली. सहकार रत्न, गोवा सहकार रत्न म्हणून एवॉर्ड आसा, गोवा सहकार भूषण म्हणून एवॉर्ड आसा आनी गोवा सहकार श्री, अशी तीन प्रकारची ही एवॉर्ड्स इंडिविज्युअली दिली वतात. म्हणजे जी कोणी व्यक्ती सहकारा भितर खूब मोठ्या प्रमाणात उभारीन काम करता, बरें डायनेमीक काम करता, अशे हे व्यक्तींक तीन ही एवॉर्ड्स दिले वतात. सहकार रत्न जे आसा पळय न्ही, त्या एवॉर्डाची रक्कम जी आसा पळय न्ही, 1,25,000 रुपया. नंतर सहकार भूषण जे आसा पळय न्ही, ताका 75,000 रुपया आनी सहकार श्री जे आसा पळय न्ही, ताका 50,000 रुपया. अशी तीन प्रकारची ही कॅश एवॉर्ड्स दिवन आनी सर्टिफिकेट्स दिवन तांचो भोवमान केलो वता. ताजे नंतर मागीर इंडिविज्युअल जो स्टाफ काम करपी आसा, कारण सहकार क्षेत्रा भितर कमीत कमी 5000 लोक आज काम करतात, ज्यांचो पत्कर जो आसा पळय न्ही, त्यो सगळ्यो सहकार संस्था सांबाळटात. आमी एक गोश्ट लक्षांत घेवपाक जाय की दुसरें खंयचेंच सहसा अशें क्षेत्र ना ज्या क्षेत्रा भितर गोंयांतल्या तरुणाक आनी तरुणीक काम मेळटा आनी ते त्या आपल्या संस्थापनांतल्यान काम करतात. किंबहुना सहकार हें एक क्षेत्र अशें आसा की जातूंत भितर जवळ जवळ आयचे घडयेक गोंयांत भितर 5000 लोक कामाक आसात. एखादी मॅनेजर्स म्हणून आस्थापनांचे, बँकेचे मॅनेजर्स म्हणून, बँकेचो स्टाफ म्हणून, बागायतदार, फॉर एग्जाम्पल बागायतदाराचें नांव हांव घेता इतल्या खातीर की बागायतदाराचे जवळ जवळ 650 वयर स्टाफ आसा एकच बागायतदाराक. तांची 14 आनी 17, 71, सॉरी, 31 सुमार आस्थापनां आसात. आनी अशाच पद्दतीन मागीर आमचे प्रकाश वेळीप जे आसा पळय न्ही, तांची संस्था आसा. अशाच पद्दतीन मागीर आमची VPK आसा. अश्यो खुबश्यो संस्था आसा. सत्तरी, सत्तरी आसा आमचे विके सोसायटी. आतां ऑफकोर्स हे सगळ्यो सोसायटी ज्यो आसात त्यो मल्टिपर्पज जाल्ल्यो आसा. खंयची एखादी जावन आसूं जाय, तांणी जावपाक जाय, कारण ताका तें बंधनकारक आसा. सगळ्यो सोसायटी मल्टिपर्पज जावपाक जाय आनी तांणी वेगळे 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 अशे जवळ जवळ 20 ते 25 तरेचे वेवसाय तांच्यांनी सुरू करूंक जाता. इतकें सुद्दां की एखादी सोसायटीक दिसलें की तांच्यांनी पेट्रोल पंप सुरू करूंक जाता, तांच्यान मेडिकल स्टोर आसा तो सुरू करूंक जाता, तांच्यांनी वेजिटेबल ग्रॉसरी शॉप्स वगैरे सुरू करूंक जाता. अशे वेगळे वेगळे हातूंत भितर तांच्यांनी काम करपाक जाता. व्यक्तिशा ज्यांनी बरें परफॉर्मन्स दिल्लें आसा, डेडिकेशन दिल्लें आसा, अशें गौरी शिरवयकर म्हणून आनी गोविंद नायक, गोविंद एल नायक, हे दोग जाणांक हो सन्मान फावो जाल्लो आसा.